जेजू कोत्तालो तितल्याय विशीं सगळ्यांक अजाप दिसतालें तेन्ना ताणें आपल्याशी सांग म्हणलें, तुमचे तुमी हीं उतरां घोट मनान दवरात, मनशाच्या पुताक मनशाच्या हातान धरून दितले हें घडचें आसा। पूण ताणें सांगलें तें समजलें नात, तर ताचो ओड तांकां मेळचो न्हय म्हूण तांच्या गिन्यानाक तें लिपोवन उरलें आनी त्या उतरां विशीं ताचे लागीं विचारूंकूय तांकां भंय दिसतालें। वय बाबड्यानू जेजूची अजापां मिलाग्री ओचोरयां पळोवंक आमकां अजाप दिसता, आमी खुशाल जाता, हीं ओचोरयां सोदूंक आमी हांगा थंय भोंवता, पूण खोस सोसूंक आमी तयार आसा गाय। जेजू हेंच तांकां समजायतालो आनी तांकां तें समजनासलें, आमकां तरी समजता गाय। जेजूच्या कश्टांनी आमी वांटो घेवंक जाय आनी जेजू आमच्या कश्टांनी वांटो घेता। म्हणटच बाबड्यानू आमचे कश्ट देवा मुखार घालुया आनी जेजू आमच्या कश्टांनी सरत आसा म्हूण आमच्या मनान दवरुया। कश्ट आयले म्हणून जेजू कडली पयस वयचें न्हय, पूण कश्टांतल्यान जेजूक अदीक अदीक लागीं सुरुया। कश्टांनी त्रासांनी जेजू आमच्या सांगात आसा हें केन्नाच विसरचें न्हय। जेजून आपल्यानूच कश्ट मरण भोगलें, म्हणटच तो जाणा आमी कितें भोगता पळय तें, आमचें वन सुबेज ताणें भोगलां। म्हणटच आमचे कश्ट त्रासा वरवीं आमी जेजूक अदीक अदीक लागीं वचूया, ताचो पाटलाव करुया।